भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज अद्वेंताचो 4थो आयतार आनी बेगीनच जेजूच्या जल्माची परब आमी आचरण करच्यार आसां. आयची वाचपां आमकां निजायकी मनशाचे दोन स्वभाव कशे आसात म्हणून दाखोवन दिता. आयचे पयले वचप इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले आनी वांजेलांत माते वचो वांजेल थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. मोगाचे न्हू, आयचे पयले वचप इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांतलें काडलां आनी ही काणी जावन आसा आहाज रायाची. सलमाव राय समाप्त जाल्या उपरांत, ताच्या मरणा उपरांत सगळी जुदेव परजा 2 भागांनी विभागली. नॉर्थ सायडीन इस्रायल म्हणलो नवो राज्य ताणें स्थापन केलो आनी सावथांत जुडा म्हणलो राज्य ताणें स्थापन केलो. हे 2 राज्य मुखारसून येत आसतना आहाज 11वो राय जावन जुडासो जावन आसता. तर मोगाचे न्हू, मुखार कितें जाता, असिरिया तो वळो एक बळवंत अणभवडती राज्य जावन आसलें आनी असिरियाच्या आदीन नॉर्थ सायडीचे इस्रायल आनी सिरिया हे दोनी ताच्या अधीन सामंत जावन आसले. त्या देखून ते सामंत चिंतात असिरिया धांवन ह्या अणभवडती लोकांक धांवन आमकां सोडका मेळा जाय. त्या देखून इस्रायल जुडा कडेन विनंती करता, येवन आमचे संगाता तुमी मेळया. आमी तिनी तिगी जण मेळोन असिरिया विरुद्ध लढाई करून खंडीत आमी जिखतले आनी आमकां स्वतंत्र मेळटले. तवळ आहाज राय
जुडासो सावतासो कितें चिंता ना, हांव तसो करचो ना. हांव आसिरिया सांगाता एक करार करता, सोल्लो करता, आनी आसिरियाच्या रायाक म्हजो कर्ण इश्ट घातीन हांव ताचे सांगाता रावंक अशें तो चिंता आसतना इजाया प्रवादी राय आहाजा कडेन पावता आनी देवान कितें कळीत केलां तें आहाजाक सांगता. आहाजाक तो सांगता, तूं आसिरिया सांगाता सोडदोड करूंक वचनाका, ताचे कडेन करार करूंक वचनाका. तूं तशें करशी जाल्यार खंडीत नासाक पावतलोय. ताचे बदलेक उडास दवर, देव आमचे सांगाता आसा. देव सदांच आमचे सांगाता आसतना आमी भियेजय म्हणली गरज ना म्हणून इजाया प्रवादी ताका सांगता. पूण आहाज रायान पयलेंच निश्चित केल्लें जावन आसा, तो आसिरिया सांगाता करार करतलो. इस्रायला सांगाता आनी सिरिया सांगाता तो मेळचो ना. ताणें पयलेंच निश्चय केल्लो. तो मनीस देवाक विरोध जाता. देवान कितें सांगलें तो आयकूंक तयार ना. ताच्या मोतीन जाल्ल्या हांकारा वरवीं तो आसिरिया सांगाता मेळोवंक तो आशेता. तो वळ इजाया प्रवादी ताका सांगता, जर तुका देव आमचे सोबे आसा म्हणलें समजना जाल्यार तूं एक व्हडलें खूण इसार. तें आकाश तितलें उंच कित्याक न्हय, दर्या तितलें गुंड कित्याक न्हय, कितलें व्हडलें तूं इसार तें हांव तुका कर्ण दाखयता. तोळा आहाज हांकारी राय म्हणटा, हांव देवाची परीक्षा करिना, हांव कसलेंच कोण विचारना. तो वळ इजाया प्रवादी ताका सांगता, देवूच तुका एक खूण दितलो. एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा आनी ती एका पुताक जल्म दिता आनी ताका इम्मॅन्युएल म्हण आपयतले. वय मोगाच्यानो, आमी समेस्तांनी माते वाचो वांचेल आयकला, थंयसरी ही संगत कळीत केल्या. पूण हांगासर इजाया प्रवादी कोण ती तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा म्हूण सांगता. निजायकी पळोवंक गेल्यार इजाया प्रवादी त्या वेळार ताच्या मुखार ती खूण दाखोवन दिता. ताचीच बायल, आहाजाची बायल अबिया त्या वेळार गर्भेस्त आसा म्हणून इजाया प्रवादी सांगता. ती गर्भेस्त आसली खबर कोणाकी गुंतून येतली, पूण इजाया प्रवादी सांगता ती गर्भेस्त आसा, ती एका पुताक प्रस्तुत जातली आनी ताचें नांव इम्मॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सोबे आसा म्हणलें तो कळीत करतलो. इजाया प्रवादीचे ते प्रवचन खंडीत जावन सत जालें. आहाजाचो पूत हेजेकिया सका जल्मलो आनी हेजेकिया व्हडलो देवबिरांतीचो राय तो जाता. ताच्या बापायन केल्लें सगळें वायट तो पयस सोडटा आनी परत इस्रायल देवाचेर फात येवंक फाटीं येता. हर एकले जुदेव जुडा परतांनी देवाचेर फातयेणी दवरता आनी देव तांचे मोदेगात आसा म्हणून हेजेकिया राय समेस्तांक कळीत करता. वय मोगाच्यानो, दुसऱ्या सायडीन आमी पळोवचें जाल्यार मातेवाच्या वांजेलांती हीच संगत मातेव सांगता. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिफात सांगिल्लें. निजाय की तो कंपॅरिजन करून सांगता. तो सांगता हे निजाय की देवाचें उतर तवळ तें पूर्ण जाल्लें आतां हांगासर पूर्ण जाला. एक अंकार गर्भेस्त जातली आनी ती एका पुताक प्रस्तुत जातली आनी ताका इम्मॅन्युएल म्हणून आपयतले. निजाय की जेजू जावन आसा इम्मॅन्युएल, देव मनशा सोबे मनीस जावन आयिल्ली ती संगत मातेव आमकां कळीत करता. हांवें सुरवेरच सांगलें दोन मनशाचे स्वभाव.
आयच्या त्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटा जुजे विशयंत. जुजे ही जुदा कुळयेचो जावन आसलो. दाविदाच्या वंशाचो तो, दाविदाच्या रायाच्या कुळयेचो तो जावन आसलो. पूण ताचो स्वभाव कसो आसलो? स्वप्नांत ताका देव कळीत करता. मोरी कितें गर्भेस्त जाल्या तें पवित्र आत्म्या वरवीं जालां म्हणून ताका स्वप्नांत कळीत केल्ल्या वरवीं तो तें पात येता आनी मुरयेक ताची पतीणकर्ण घेवन आपणाच्या घरा हाडटा म्हणटा बायबल. वय मोगाचें न्हू, जुजेक एका स्वप्ना मारिफात उगडापें केलें कितें सकट जालें म्हणून. जाल्यारय तो तें पातयेता. आज हंकारी राय पातयोंक तयार आसना. हांव देवाची परीक्षा करिना म्हणलो हंकारांनी बडय उलयल्लो. पूण हांगा जुजे आसा देवाच्या भिरांतीन चलचो तो प्रामाणीक मनीस. त्या देखून देवान कितें कळीत केलां, कितें तें ताका कळीत केलां स्वप्ना मारिपात जाल्यार जावं दी, तो विश्वास करता आनी मुरयेक तो आपणाच्या घराक हाडटा. आयचो मुख्य विशय जावन आसा मोगाचें न्हू, जेजूचे ते दोन सैम. जेजून जाय की देव आनी मनीस म्हणलें आमकां कळीत आसा जाय. कित्याक हांगासर ह्या गणिता मारिफात आमकां कळीत जाता मोरी निजाय की अवकार जावन आसली. तिचो कसलोच संबंध जुजे सांगाता नातुल्लो. त्या देखून लैंगिक संबंध नातल्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सवळे मारिफात, देवाच्या सक्ते मारिफात जेजू मोरयेद्वारे मनीस जाता. वय मोगाचें न्हू, जेजू मोरयेद्वारे मनीस जावन ह्या संवसारी येता. त्या देखून जेजू निजायकी देव आनी निजायकी मनीस जावन आसा. तेंच आयचें वाचपा आमकां कळीत करता. वय मनशाचो स्वभाव विंगड विंगड तरासो जावं दी, पूण देव आमचे संगता आसा. देव स्वयं मनीस जावन आमचे संगता आसलो तो संतोष आमच्या काळजांनी सदांनीत आसा जाय. तर मोगाचें न्हू, क्रिसमस लागीं लागीं येवंक जालें. त्या देखून आमी संतोशान सगळी तयाराय करतना आसतना आमी देवाक अर्गां दिवया. देव आमचे सवें जियोंक आशेता, आमचे संगता तो रावोंक आशेता. त्या देखून आमची काळजां आमी नितळ करया, आमची कूड आमी नितळ करया, आमची घरां आमी नितळ करया. जेजूचो स्वागत स्वादीक रुपान आमी करया आनी ही तयाराय बरी जावं दी म्हणून आमी सदांनीत मागया. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकवया. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. पिताय मना जिविताचे, पोशण रतामासाचे, सादाय खाण सर्गीचे, दिवण कृपे जरीचे. पिताय मना जिविताचे, पोशण रतामासाचे, सादाय खाण सर्गीचे, दिवण कृपे जरीचे.
जेसू तू म्हजो राय, जेसू तू म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय, ओडून आसाय काळजाचे दार, जेजू म्हाका येवकार, तुजी वीण हांव निराधार, सोम्या लागोया दार, ओडून आसाय काळजाचे दार, जेजू म्हाका येवकार, तुजे वीण हांव निराधार, सोम्या लागोया दार, जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय, जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. प्रेज द लॉर्ड. क्लिंटन न्यून्स हो भाव आपलो साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, फाटल्या 3-4 म्हयन्यांतावन म्हाका शोल्डर पेन आसले आनी नी पेन आसले. हांवें पेटिशन डिवायन मर्सिटी म्हाका धाडलें. देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें आनी निरंतरी हे उतर हांव उसारूंक लागलो. तितलेंच न्हय, दोनपरां 2:45 4 वरांच्या आराधनेंत हांवें भाग घेतले आनी देवाचें उतर उसारता आसतना म्हजे शोल्डर पेन आनी म्हजी नी पेन गूण जाले. इतले व्हड अजाप धन्या देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या खातीर हांव धन्या देवाक काळज जातावन अर्घ दिता, वाखणटा आनी दिन वाचता. साम चॅप्टर 28:8. सर्वेस्पोर आपले परजेचे बळ, आपल्या अभिषेक्ताक तो सुरक्षीत आसरो. प्रेज द लॉर्ड. बेल्ला ही भयण प्रत्येक तरान आपले इश्टिणेक गेम्सी कोलासो विशयांत साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, गेम्सी कोलासोचे लेग फ्रॅक्चर्ड आसले आनी डॉक्टर्जान तिचे पांयाक बेल्ट घाल्ले आनी डॉक्टर्जान अशें सांगलें, जर तर हे फ्रॅक्चर 2 म्हयन्या भितर गूण जायना जाल्यार ह्या पांयाचें ऑपरेशन करचें पडटलें. ह्या संदर्भार हांव सद्दां दोनपरां 2:45 4 वरांच्या आराधनेन लायव्ह चॅटार हे हांव बरोवन आसली, गेम्सी कोलासोचे लेग फ्रॅक्चर गूण जायचे विदावट ऑपरेशन. आनी येवकरिस्तांतल्या जेजूतय हांवें म्हजे संपूर्ण पातयेणी, संपूर्ण विस्वास हांवें दवरलो. देवाचे दयेन 2 म्हयन्या भितर संपूर्ण रितीन गेम्सी कोलासोचे पांय गूण जाले आनी डॉक्टर्जान सांगलें की कांयच ऑपरेशनची गरज ना. इतले व्हड अजाप धन्या देवान म्हज्या इश्टिणेच्या जिवितान केल्ल्या खातीर हांव काळज जातावन अर्घ दिता, वाखणटा आनी दिन वाचता. साम चॅप्टर 10:17. सर्वेस्परा, दुबल्या धाकट्यांची मागणी तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. आतां आमी कीर्तन 3 आनी 4 वळ 1:9 म्हणसर उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 34:1-9. सर काळ सर्वेस्पराक अर्गान दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता, खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया, सांगाता मेळोन ताच्या नावाची स्तुती करूया. सर्वेस्पराक हांव सोदता, तो म्हाका जाप दिता, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता,
आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवाळता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरणा येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका भियोन चला, ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. बँगलोर तावन भयण आपल्या शेजारच्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचे शेजारची आवयक मेडिकल टेस्ट करतना डॉक्टर्सान कॅन्सर आसा म्हूण सांगलें. ह्या संदर्भार ह्या भयणीन पेटिशन डिवायन मर्सी टिमाक धाडलें. देवाचें उतर तिका मेळ्ळें आनी निरंतरी उतर उसारूंक लागलें. हे उतर दुसरे टेस्ट करच्या पयलें तिणें शेजारच्या आवयक सोमेत दिलें. सांगाता मेळून देवाचें उतर ती उसारूंक लागली. 2:2:45 तो 4 वरांच्या आराधनेन ह्या भयणीन भाग घेतले. दुसऱ्या पोटी रिपोर्ट काडटना खंयच्याय रितीचे कॅन्सर ना म्हणून डॉक्टर्सान सांगलें. ह्या खातीर धन्य देवाक काळजांत तावन ती अर्घ दिता, वाखणटा आनी दिनवासता. साम चॅप्टर 130:7 चे सेकंड पार्ट. इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकुळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या मायेचे साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या मायेक राती न्हिदून सकाळीं उठतना कांयच समस्या नातल्ले, पण जेन्ना ती चलतना तिच्या पांयाक सूज जातले आनी पांय दाट्ट जातलो. हर एका दिसा एशन्स जातले. ह्या संदर्भार हांवें सकाळीच्या जेरिको मागण्यांत हांवें भाग घेतले आनी प्रत्येक तरान देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें. ह्या उतरांत हांव बळवंत जाली आनी म्हज्या माय खातीर हांव निरंतरी मागोन आसली. मागणें जाल्या उपरांत म्हजे मायेचे पांयचे सूज पळोवंक गेली. पळयता आसतना तिचे पांयचे सूज नापैंच जाली आनी संपूर्ण तरान तिची सूज गूण जाली. हे अजाप धन्य देवान केल्ल्या खातीर हांव काळजांत तावन देवाक अर्घ दिता, वाखणटा आनी दिनवासता. साम चॅप्टर 138:3. हांवें तुका उलो मारलो, त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें. प्रार्थुया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या दैवीक सक्ते बरवीं जेजू ह्या संवसारी अवंकार मोरयेद्वारे जल्मलो. सैमान तो देव आनी मनीस जावन आमचे मोदेगात चेलो आनी ताणें आमची सडवण केली. त्या देखून आज आमी सडवणेच्या काळार जियेता. तर मोगाळा बापा, आमचेर तुजी दयाळ खाकूळ दाखय, आमचेर तुजें बेसांव घाल. जेजूच्या जल्माची परब आमी आतुरायेन राखून रावल्या. आमचे काळीज आनी आमचे मोन नितळ कर. आमकां समेस्तांक जेजू सांगाता एकवटून रावूंक कृपा आनी आदार दी म्हणून तुजे कडेन आमी परतून मागता. हे सम्या जेजू, तूं आमा समेस्तां मदें आयलाय. तूं जावन आसाय इम्मॅन्युएल, देव आमचे सवे. तूं आयलोय, तूं येताय आनी तूं खंडीत येतलोय म्हणलो बरोबरसो आमचे थंय आसा. देखून जेजू, आमच्या समेस्त पिडेस्तांक तूं गूण कर. आमच्या हर एकल्या पिडेस्तांक तूं आपड आनी तांकां सवस्काय दी. सम्या जेजू, आमच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्या कुटुंबाच्या सदस्यांक तूं राख आनी सांबाळ. तुज्या बेसावांनी बर आमी नितळ मोनाचे, नितळ काळजाची जावन तुका स्वागत करूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता तुज्या पवित्र नांवा मरिफात. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो, आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज डिसेंबराच्या 21 तारखेर 2:03 तो 8 वरां पर्यंत विशेष बायबल कन्व्हेन्शन आसा केला सियोन आश्रम ट्रस्ट बेलतंगडी ह्या सुवातेर. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर मॅथ्यू नायकम परांबल, बिस्प आनी इतर याजक हांगासर हजर आसतले. सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत आमी अनभोग करया.
तशेंच म्हज्या मोगाचनो युकेंत आशिल्ल्या जण एकल्या भाव भयण्याक विशेष तरान 2, 3 आनी 4 जानेवारी विशेष 9व्या वर्साचे कोंकणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा केला डिवायन रिट्रीट सेंटर रॅम्सगेट UK ह्या सुवातेर. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर जोसेफ एडाटू, फादर पॉल हजार आसतले. युकेंत आशिल्ल्या भाव भयण्याक ह्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेंत येया आनी भाग घेवन सोम्याची दैवीक सकत ह्या 9व्या वर्सा अनुभव करया. डिस्क्रिप्शनार रेजिस्ट्रेशन खातीर लिंक आसतले. त्या लिंकार क्लिक करून तुमची नांवां रेजिस्टर करियेत. फाल्यां 2 पराच्या दिसा 2 परा 2:45 तो 4 वरां पर्यंत सगळ्या वावरडे खातीर विशेष रितीन सेवा करतल्याक जावं फुरो आमच्या फिरगजेन ग्रीप करच्यांत वा जावं फुरो युक्रिस्टीक मिनिस्टर्स अशी तुमी सेवा करतात. तुमचे खातीर विशेष आराधन आसतले. ह्या आराधनेन भाग घेवया, सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच आज 2 परा 2:45 तो 4 वरां मुसर विशेष आराधन जण एकल्या कुटुंबादारा खातीर आसतले. ह्या आराधनेंत आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. जॉयलेन उडपी तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका ऑलरेडी 5 वर्साचो भुरगो आसलो. म्हाका दुसरो भुरगो जाय आसलो. देवा लागीं अनेक भुरग्याचे देणे खातीर हांवें मागले. 2 परा 2:45 तो 4 वरांच्या आराधनेंत हांवें भाग घेतले आनी देवाचे दयेन हांव प्रेग्नेंट जाली. प्रेग्नन्सी वेळा म्हजे बीपीचे समस्या आसले. हे समस्ये योकरिस्तांतल्यान जेजू लागीं हांवें मागता आसतना हे समस्ये पयस जाले. देवाचे दयेन म्हाका सोबीत चेडू भुरग्याचे देणे फावो जाला. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दिता आनी वाकणता. साम चॅप्टर 94 वर्स 22. पूण सर्वेस्पोर मुजे कोटे, म्हजो देव म्हज्या आसऱ्याचे खडाप. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या 1.5 वर्सां जाली म्हजो घोव देवाधीन जावन आनी ताचे PFचे पयशे म्हाका मेळोवंक नातले. कारण हे आसले की सर्टेन डिटेल्स मिसींग आसले. हांवें डिवायन मसी टिमाक पेटिशन धाडले. देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें आनी निरंतरी हांवें उतर उसारूंक लागले. 2 परा 2:45 तो 4 वरांच्या आराधनेंत हांवें भाग घेतले. देवाचे दयेन म्हाका PFचे पयशे मेळ्ळे. देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घ दिता, वाकणता आनी दिनवासता. साम चॅप्टर 68 वर्स 20. आमचो देव तारणाचो देव, सर्वेस्पोर देव आमकां मरणांतली निवारता. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण टोरोंटो कॅनडांतावन आपले दुयेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, तिचे दुयेचे 3rd सेमिस्टराचे नर्सिंग रिजल्ट्स येवंक आसले आनी तिचे ह्या एक सब्जेक्टा विशयांत जायते खंत करनासले. ह्या संदर्भार हांवें पेटिशन डिवायन मसी टिमाक धाडले. डिवायन मसी टिमान म्हाका देवाचें उतर धाडले. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 2 वर्स 6, लूक चॅप्टर 12 वर्स 12, साम चॅप्टर 121 वर्स 2. हे तिनी देवाचें उतर निरंतरी हांव आनी म्हजे उसारून आसले. देवाचे दयेन म्हजे बरे मार्क्स जावन पास जाला. तितलेंच न्हय, तिचे GPA डिसेंट आसा. त्या कारणाक लागून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घ दिता, वाकणता आनी दिनवासता. साम चॅप्टर 37 वर्स 4. सर्वेस्परातय तुजो संतोष सोद, तुजे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, तिणें पेटिशन डिवायन मसी टिमाक धाडले कित्याक GTET एग्जाम ती बरोवन आसली आनी जायते खंतीन आसली. प्रेपरेशन्स केल्यार तरी एक नमुनेचें टेन्शन आसले आनी ह्या संदर्भार देवातय संपूर्ण पातळी संपूर्ण विश्वास दवरलो आनी देवाचें उतर तिका मेळ्ळें. निरंतरी उतर उसारूंक लागले. 2 परा 2:45 तो 4 वरांच्या आराधनेंत तिणें भाग घेतले. अजाबीत तरान देवाचे दयेन सगळे सब्जेक्ट्स GTET एग्जामांत तिणें क्लियर केले आनी त्या कारणाक लागून धन्य देवाक काळजांतावन अर्घ दिता, वाकणता आनी दिनवासता. साम चॅप्टर 59 वर्स 9. मुजे घटाये
तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे.